आयची वाचपा आमकां दुर्बळकाये विशयांत आनी आमचें जिवीत कसल्याचेर बांदून हाडलेले आमकां शिकयता. सर्वेस्पराचेर आपलो विस्वास दवरलो कितलो भागी आनी तो भागी वा ती भागी. पयले सेंटेन्स पयले वाचपाक जो मनीस मनशांचेर विस्वास दवरता आनी मनशांचे सत्तेचेर पातयता, जो मनीस आपले काळी सर्वेस्परांत पयस करता, तो मनीस शिराक पडलेलो जावन ताचे विरोध. सारांश कितें आसा? मनशाचेर पातयतल्यांक शिराप, देवाचेर पातयल्ल्यांक आशिर्वाद. आमी आशिर्वादान भरलेली भुरगीं, देवबापाची भुरगीं, देवबापान ताचे सैमान रुपान आमकां रचली. आमी अती मोगाची भुरगीं. आमी शिराप पडली न्हय आनी कोणा शिराप दिवंक वचून नजो. तरी आमची आयकतात शिराप दिल्ली आनी शिराप घेतली. तोंडान तावन खंयचेय वायट उतर येता जाल्यार तें बरें न्हय. कितें इटर्नल सासणें कितें? शब्द सासणें. तो शब्द एक फावटी आमी उसरलो तो गेलो, तो फाटीं हाडूंक जायना. शब्दाची इफेक्ट अति गरजेचो. आमी त्या शब्दान एकले बचाव करीत, नाश करीत. त्या खातीर आमी चिंतजे आनी त्या खातीर देवान बरी चायना वोल घाला. जाता म्हणून उडास हाडटा. कितें उलयता थंय तो कितें चिंतून उलयता. त्या तरी चायना वोल मात अशें घट आनी कसलेच दवरना ती. ताकाच पयलें कंट्रोल करूंक. ती जीब जर कंट्रोल केल्यार सक्कर समारता. दिसान रात उलोवन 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 ते कोंबयेची पाकां काडल्या बरी मागीर कांय ना. कळ्ळें करता. दीस रात काम कर. जेजू म्हणटा म्हजो बाप आज मातसो कामकां आसा आनी तशेंच हांव आनी तशेंच आमी. माय फादर इज स्टील वर्किंग, सो आय एम, सो वी आर. आमचें जिवीत काम करचें जाय. कामान आमकां मनशेपण येता आनी देवाचेर पातयेवन थोड्या हात दिकतूम. वर्क इज वर्शीप. कंप्लीटली अगेन्स्ट. कोणी सगळे काम करतात मिसाके ना, तर मागणे टायम ना, घरा मोग करूंक टायम ना, आनी तें काम आनी तें पुटाम आनी तो मनीस तसलें न्ही. हर एक काम करतना देवाचो उगडास आसून दी आनी देवाक महिमा हाडूंक आमी काम करचें जावन आसा. तशें बरें काम करूनच वयचें आनी पृथ्वी अभिवृद्धी करची आनी तशेंच म्हज्या भावा भयणींक पावोवचें. कितें म्हणजे जाता तांकां पावोवंक, तांकां बरें करूंक. कितें म्हज्या ल्हान भाव भयणीक केलां बरें कर. ती देवाची एकच खुशी आमकां सर्वांक. आनी ती जेजून कुर्सार ते म्हाका ताण लागता आत्म्याची आनी इगर्ज मातेचे अति उत्तम कायदो. कितले कायदे आहात कॅनन लॉ इगर्ज माते कायदो 1750 कायद्यांत अति उत्तम कायदो जावन आसा salvation of souls. आत्मे बचाव करचे. तर आत्मे बचाव करून आमी काम करना जाल्यार आमचें तें उरलें काम तें कांय फळां दितना शिराप पडलें जावंक आसा. आनी त्या खातीर हाचे सुभाष संदेशांत पळय 3 भागी. तुमी दुर्बळी कितली भागी. तुमी देवाचें राजच तुमचें. आनी 3 हात. तुमी आतां भुकेली कितली भागी. तुमी देवाक देवाची जातल्यात. देवाक भुकेली दादोशी जातल्यात. तुमी आतां रडटली कितली भागी. तुमी हसतल्यात. कोणान दुसरीं 4 हाय तुमकां क्रिस्तांक, हाय तुमकां दादोशी जाल्ल्यांक, हाय तुमकां हसतल्यांक, हाय तुमकां शिपारस घेवन रडटल्यांक. 4 एक बेसावले आनी एक शिराप पडलें. तर मुगाच्या भाव भयण
काय तर आमचे थंय आसा कितें उणें गो एक घडी रिचर्डा थंय पळयता जाल्यार कालतो मनीस हे सर्विसपराचेर आपलो विश्वास दवरलो मनीस तो भागी मनीस कोणाक दुखोवचें ना खालतो हांसलो केदार मुशे मिस्टेक आसा तो हांसलो मनीस आनी दोळे येयले ते चायनिसा बरी बरें आसता हांसचे मुखार मळटाचे हांसचे मुखार मळ जावन आसा शांतीचे फर्स्ट स्टेप शांती समाधान करचें फर्स्ट स्टेप हे रागिश्ट डिवायड केले शांती म्हणटा एक स्मायल दी मदर तेरेसांनी सांगला स्मायल इज द फर्स्ट स्टेज ऑफ रेकन्सिलिएशन शांती हाडची समाधानाचें हास्य हांसो थोडे हांसून रावतात तें दुसरी गजाल ती होय इल्लो स्क्रू टायट करचें पडटा तशें मोगाच्या भाव भयणो आमचें जिवीत 4 दिसांचें इल्लें हांसून रावया संतोशान इल्लें एक कम्युनिटी कुटुंबाचें सैम आमचें हर एक बिईंग एक सोशियल आमचें सैम बसून देवाक बसतना त्रिंदादीचें सैम फादर सन एंड होली स्पिरीट गॉड द फादर गॉड द सन गॉड द होली स्पिरीट त्रिंदादीचें तें त्रिंदादीचें ट्रिनिटरी फॉर्मुला आमच्या आत्मेंत सील मारला तशें म्हणटाना नो पर्सन कॅन लिव एज एन आयलँड कोणी एकलो एक एकसो जिवचे बरी ना कित्याक जायना तूं कसो आयलो कसो जल्मलो कुटुंबा मुखांतर कसो तूं चलवाचो कुटुंबा मुखांतर त्या खातीर आमी सोशियल बिईंग सोशली म्हणटा आमी सोशियल बिईंग आनी दुसरें येता आमी सोशियल एनिमल तशें म्हणटना आमचें जिवीत सोसायटल कम्युनिटी आनी फॅमिली ओरिएंटेड मोगाच्या भाव भयणो केदार नुंच्यो हाडटा गे हांगा जाल्यार तो खालतो थंय गेले नुंचेचेर गेल्यार वेटिकन एम्बेसी थंय गेल्यार कितें तो स्वागत दिता येया फादर बसा फादर कितें आपयतालो विजय हांगा सोडून येताना हांगा सोडून पयलें ताणें कन्फर्म केला आ नेकलेस हँडी डिसोजा ताका ताणें ताचे प्लेसीर ताका दवर हो मागीर गेला कसं तें आसा जी तूं कितें कर हांव उठलो गेलो ते आमचे सैन्य पळया आनी एकलो बरे गुणांचो आनीक कमिटेड रेस्पॉन्सिबल आसलो आनी ते व्हडले हुद्द्याक आनी एकले फावो कर जाता जाल्यार ते करून गेला तशें तो कसो सोडून वचना आतां ताचें कुटुंब आतां बरें आसा हॅनरीचें कुटुंब बरें आसा एक स्थानार आसा तशें म्हणटना हे आमचे रिचर्डाचें कुटुंबी एक व्हडलें स्थानार आसलें ताचे घराय तो गेला फंक्शनाक पुरा आमचे नुंच्यो आदलो नुंच्यो गेला आमी सट्टांनी इल्लें बरें काम करून पळोवया एका हप्त्याक एक बरें काम कितल्या हप्त्यात 52 हप्ते आहात कितले कामां जाले 52 वर्स कामां जाले त्या खातीर आमी इल्लो त्याग करतना आमी चिंतचे हे आमचे कुटुंबा बसत हे आमच्या भाव भयणी बसत हे आमच्या गरजेवंतां बसत हे आमच्या सोसायटी बसत हे आमी आमची पृथ्वी उद्धार करचे बसत मुखले पिळगेत आमी ती दवरचे बसत आमचे थॉट केदार चेस केल्ले बरे एक ताणें मूव केल्यार आमी 2-3 स्टेपां पयलें चिंतचे मुखार अशें केलें तो कशें करा तशें केलें अशें करा 3 स्टेपां मुखार त्या खातीर आमी चेस खेळटाना एक अर्दे वर्स एक्झॉस्ट जालें जातालें मायंड कितें असो करता न्ही तें चेस तें एक मूव करता जाल्यार एक चेस 3 पट मुखार चिंतूंक आसा हो कशें मूव करात म्हूण तशें आसल्यार मरे त्या खातीर मोगाच्या बावड्या मोठी वी आर थिंकींग बीइंग वन ऑफ द फिलोसोफर्स एकलो फिलोसोफर म्हणालो आय एक्झिस्ट आय थिंक देरफोर आय एक्झिस्ट हांव चिंता देखून हांव जियेता भोगणांनी जिवीत चलिनाका चिंता आमी ह्या पृथ्वीर सृश्टींत देवान आमकां
कृत्रिम मतांतून असला आमचेर दिला कित्या खातीर रॅशनॅलिटी थिंकिंग पावर त्या थिंकिंग पावर केल्लें म्हणजे इतलें मात न्ही खंयचें बरें खंयचें वायट तें तुजें मुखार दवरला तो पावर आमकां गोत आहा तर तूं गोत आसून तुका तें स्वातंत्र्य दिलां चूज कर आशिर्वाद घे शिराप त्या खातीर आमकां देवान अति उत्तम म्हणटा सृश्टीन हे आमकां जिवीत दिलां हे सृश्टीर रॅशनॅलिटी जाल्या वरवीं आतां इतलो संवसार उद्धार जाला मुखार आयला आनी मनशा खातीर काम मेळचें कितें सगळे रितीन तितल्या पावलां आतां मनशाचें मुखेल जिवीत कितें म्हूण देवाचें करता आमकां न्ही आमी कांय सांगचें ना फाल्यांचे दीस उद्या येता ना म्हणल्यार आमकां तो एकलो जाणा देव बाप एकलो जाणा त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणो आमचें जिवीत जावन आसा बोरगासाचें जिवीत आनी बोरगासाची आमी यात्रिका ह्या संवसारांत आनी ह्या संवसारांत हे आमच्या मरणा मुखांत आयचे सपोज मरनाय मिसान दिलांत आत्म्या मिसान दिलांत तर आमी ह्या सृश्टीचेर जियेतना आनी जुबली 2025 वर्सांची जुबली आमच्या सोम्यांची चलयतना सगळ्या संवसाराक आनीक वॅटिकनांत लाखांनी लोक भरला लाखांनी भरला लोक सभा तरांची जुबली सभा यंगस्टर्स प्रिस्ट लायक आनी यूथ आनी कॅटेगरीज लिडर डिफरंट कॅटेगरी लोक वेतात जावन दी इटली गांव आमचो क्रिस्तांव धर्म इल्लें जावन दी कंट्री इल्लें दान जावन दी तें चिंतेची पूण मोगाच्या भाव म्हणून पूण हे खंयचे धर्मा फावो जाला खंयचे धर्मा फावो जावना असली जुबली खंयचे धर्मांत आहा सोमी आयला सांगले प्रकार पळयले प्रकार आदी आनी येवन फुलफील करन कंप्लीट करन गेला हांगाच रावा आनीक धाडटा त्याला मात तुमी वसा त्याला पेंतेकॉस्ट बर्थडे ऑफ द चर्च तर मग हे भाग कोणाक फावो नाय पृथ्वीर आमकां फावो जाला आनी आमी संतोश पावया आनी तो भावार्थ आमी दवरून दिवया तर मोगाच्या भाव भयणी ह्या पिलग्रीम जुबलींत बापा साहेबान फ्रांसिसान कितें आमकां थीम दिला पिलग्रिम्स ऑफ होप आमी पिलग्रिम्स ऑफ होप होप म्हळ्यार बरवसो आमी ह्या यात्रेक बरवस्यांत कशें जियेचें म्हणलें सुवातेर पयले सुवातेर तीनच फोकस करचे आमी आमचे करेक्टर जायचे आमी चिंतचें नंबर 1 आमचो बरवसो जावन आसा भावार्थ कसलेचेर आमकां 5 सेन्सेस आसा टेस्ट टच सायट हियरिंग आनी सगळे 5 सेन्सेस आमचो भावार्थ जावन आमचो बरवसो जावन आसा भावार्थ 5 सेन्सेसाचेर न्हय बगर पवित्र आत्म्याचेर नंबर 1 पवित्र आत्मो माग आत्मे पवित्र आत्मे तो आमकां एडवोकेट तो आमकां बुजवणदार तो आमकां शिकोवणदार तोच आमचें जिवीत आनी ताचे विरोध कोणी उलय वायट उलयत जाल्यार तरी पात आसीत बसूनचे पडना पवित्र आत्मो कोण तो बापाचो आनी पुताचो एकवटाचो फळ जावन आसा पवित्र आत्मो आनी तो पवित्र आत्म्या वयली जेनेसीस पयले चॅप्टरांत पवित्र आत्मो हे उदकाचेर ओवर द वॉटर त्या वेळा सुरू जाली क्रिएशन आनी त्या खातीर पवित्र आत्मो आनी होच पवित्र आत्मो घे या तुमी पवित्र आत्मे कोणाची पात घालची बक्षातले कोणाची बसून ना ती बसूंची ना हांगानी वयर पदवी मोगाच्या भाव भयणो आमचो बरवसो जावन आसा क्रिस्तांवांचो बरवसो जावन आसा भावार्थ पवित्र आत्म्याचेर नंबर 1 नंबर 2 क्रिस्तांवांचो बरवसो जावन आसा भावार्थ या सर्गींच्या राजाचेर मुखले राजाचेर मुखलो राजा तूं सर्गींचे राज आमकां येवं आमच्या बापान जेम्स केला त्या खातीर मागताना तुजे सर्गींचे राज आमकां येवं आनी त्या सर्गीं राज मोगाचें सताचें भावार्थाचें आनी नितीचें आमच्या काळजांत आसा आनी ते सर्गींचे राजाचो राय किंगडम जावन आसा जेजू क्रिस्त तो आमचे ते आसा इमॅन्युअल
स्पिरिटान आनी सतान आमचे काळजांत आहा त्या खातीर आमी ते भोगचे आनी त्या दिसाक आमी आसचे आमी दुर्बीण फकत भाव वाटणे दुर्बीण ते हे सुद्दां लोकांक पळोवन खावचे पिवचे खावपी मजा करो ते दुर्बीण आमचे दुर्बीण भाव वाटणे दुर्बीण फकत डिरेक्ट संचाराचेर ते संचार आमचे थंय येवन आनी आमी त्या संचाराक वचूंक थंयचे मोगाच्या भाव भयणीनो तिसरें त्या खातीर दुसरें आसा आमचो क्रिस्तांवचो बरो असो भाव वाट त्या सगळींच्या रासाचेर आनी तिसरें आमी कितें घेता तिसरें क्रिस्तांवचो बरो असो जावन आसा भाव वाट आयचेर गी फाल्यांचेर आतांचेर गी मुखलेचेर फ्युचर आमचे जिवीत न्हय फाटलेचे और आतांचे बगार मुखले आनी एक वाचेन सांगचे तर माय लायफ इज neither of the past nor of the present but of the future मुझे जीवित आदले न्हय आतांचे न्हय बगार मुखले तशें म्हळ्यार आमी आनीक अर्थ काडून घेताले कशें मुखले जीवित आमी एंटिसिपेट कर आतां जियोचे आय एम हू आय एम देव आसा एम present tense continuous tense without beginning without ending is God is and Satan is not Satan फटकिरो तो आसा म्हणटा पूण देव is and that is continuous तोच हांव आसा तोच जेजू क्रिस्त तर मोगाचे बरो आमी ते मुखले जिवीत एंटिसिपेट कर आतां जिवचे आतां काले वरी करताय फाल्यां येवना परवां कालचे कितें बरी करताय तें जावन गेलें ताचे कडेन कुरुकुरो माथ्यार गुडो दोन घेवन आसाय तूं सोडता गुडो गेले न्ही आनी तुका फाटी हाडून येता ना न्ही आतां मुखले येवना तूं जाल्यार मुखले किरी करता हाय अरे बाबा आतां दिला आमकां दीस आतांचे दीस न्हू तो एन्जॉय कर दॅट इज लायफ आय एम हांव जावन आसा हांव जावन आसलो न्ही हांव जातलो न्ही हांव जावन आसा ते एक्सपिरियन्स करा ते भोगा जावन आसा बसून गेल गोव कितें करात खंय गेलो जायत हांव खंय वयतली आनी तो खंय गेलो जायत कॉलेज खातलो कॉलेज पियेतो त्याची जेजू सांगता कितें डू नॉट वरी हुस्को करना ते सुकणेक आनी ते कोल्याक माट्यार सुकणेक गोंटेर आसा पूण मनशे पुरा गोंटेर जेजू सांगला पूण आमकां कितें तो अनाथ हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका ही उतर खंयसून घेयात तालतार देवपान तालतार बरोवंक घेयात आमची नांवां आनी तो विसरचना सरमोगाच्या बाबळीन तशें आमचें जिवीत ह्या जेजूचेर खंयचेय जावं दी आनी ताका आमी चिडकून रावया आनी तोच आमचें दिर्वें आनी तोच आमचो बरोसो आनी तोच आमचें जिवीत आनी सर्वच सर्गींचें आनी शासनाचें ते मोगाच्या बाबळीन आमी तर ताचे दुसरें वाचप म्हणटा आमी मेला तर जर कितें क्रिस्त मेल्याक जिवन सुटला म्हण आमी परगट करता जाल्यार मेल्याचें जिवन पण ना म्हणटा भितरले थोड्यांनी म्हणचें कशें तर मोगाच्या बाबणे तो जिवंत आसा तो आमकां गुण करता आमकां पोसता आमकां मागलें दिता आमकां पवित्र तो भरता जर मेल्लें जिवंत जायना तर क्रिस्त मेल्यातलें जिवंत जावंक ना तर क्रिस्त मेल्यातलें जिवन जावं आनी तर तुमचो भावार्थ व्यर्थ आनी तुमी आनीकय तुमच्या पातकांत आसात हाका तुमी पातेनात तुमी पातकांत आहात हाका पातेली आमकां जजमेंट ना तीर्मान ना कोणाक तें तीर्मान आसचें कोणाक तें जजमेंट आसचें सिरी लोगो पातयेनातलें जजमेंट पातयेतलें जजमेंट ना कितें आतां बरें सिंग केलें आमी सर्वीस पावचे आपलो विश्वास दवरलो मनीस भागी
तर आम्ही सर्व भागी मोगाच्या बाबून आज लांब गेल्यारी तुम्ही भागी कित्याक देवाचे उतर मोडचे तुम्ही आयकून आहात आणि कोणी न्हिदलो आम्ही पळोना कोण एकलोय पूण आनी सांगले न्हिदचे खंडी जावन आसा त्या खातीर मोगाचे बाबून आमचो भाव वाट ह्या जेजूचो दवरया आमचो बरोसो ह्या जेजूचेर आनी हो नवो मोजस मुखार आपूण व्हरता आमकां ह्या पयल्यार यात्रेक आमी पयन करनासांव ते सर्गेदासा पावोंक तो आमचो फोकस आनी जेजू आमचे सांगत आहा आनी तो सांगता भियेनाकांत घे तुजो कुरीस हे म्हजे फाटल्यान आमी क्रिस्त हांव जावन आसा मोगाच्या बाबळेन तुमकां देवाची दाळ बेसवा ह्या जुबले वर्सांत पडून दी आनी तुमची कुटुंबां उदरगतीन बदली जावन दी बेसवान बदली जावन दी आनी तुमचे कितें उणें आसा कामाचे वा भुरगे शिकपाचे वा भुरगे दुसऱ्या वाटेर वयर गेल्ले ती सगळी तो आमची कुटुंबां हेडमॅन हेड ऑफ द फॅमिली तोच आमकां राखून दवरून दी आनी मरी माय आसा आमचे सांगाता हे बऱ्यो पयनात आनी आमकां बरें करूंक हे भाग आमकां सर्वांक बेसवान भरून आमकां देवाची खरी बावटते आनी बरवासाची भुरगीं जावं करून दी बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.